गायन करुया H3. विश्वासानो कोसाया गीत गायन करुनिया बाळक शिशूक पळया बेल्या शारान गोरवां गोठ्या आंकवार मारियेच्या गोपान बेल्या शारान गोरवां गोठ्या आंकवार मारियेच्या गोपान. बापाची, पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. आयच्या मिसांत बाबा आमी मागता फिलोमेना जुआंव हिच्या आत्म्या पासत देवान तिची काकळूत करून सासणेक सूख तिका मागया. बाबडीनो, वर्साच्या शेवटाचे दीस हे. आमी दिनवाशी मनान देवाक आर्गां दिवंक गरज. जायते ह्या वर्सान घडलां आसतलें बरें, तशेंच तितलें बरें न्हय, पूण तरी आसतना देव आमच्या सांगाता आसलो आनी हाका लागून देवाक वाखाणणी करूंक गरज. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकता, आना ही बाकणारीन देवाक वाखाणटा. असलेंच दर एकल्याक आमकां वाखाणणेचें मन मागुया आनी मिसाची भेटेक तयार जातना आमची पातकां वळखून घेवन देवाच्या एकामेकाचें भोगसणें आमी मागया. हांव पातकी सर्व देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट धरून, बरें सोडून हांवें जायते पातकां केली. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. हे पासत भगिनी सदांच आंकवार मारी, सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वपरिदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोमया, काकूत कर. क्रिस्ता, काकूत कर. सोमया, काकूत कर. प्रार्थना. आमी महिमा देवाक म्हणया. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताचे इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गीच्या राया, सर्वपरिदा देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमया जेजू क्रिस्ता, बापाचे ग्रास पुता, सोमया देवा, देवाचे शरीर, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणें आयकून घे. तुज्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे, जेजू क्रिस्ता, एकलोच पवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच परमेश्वर. प्रार्थना. सर्वपरिदा देवा, आमच्या कोनवाड्या बापा, पातकान आमकां गुलामपणांत दामून दवरल्यात, पूण आमकां सोडोवंक तुज्या एकल्याच पुतान मनशा सैमान नवो जल्म घेतलो. ह्या ताच्या जल्मा उदेशी आमकां पूर्ण सुटका मेळूं म्हूण मागता. त्याच आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव, तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. बाग्यन जुआंवान बरयलें पयले चिटीवेलें वाचप. म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यांनो, ताचे नांवी तुमचीं पातकां भोगशिल्यान देखून तुमकां बरयता. आवय बापायनो, अरबाक तावन आसा ताका तुमी वळखूंक पावल्यात. तरणाट्यांनो, तुमी नश्टाचेर जैत व्हेलां देखून तुमकां बरयता. नेण्ट्या भुरग्यांनो, तुमी बापाक वळखला देखून तुमकां बरयता. आवय बापायनो, ओरोबाक थावन आसा ताका तुमी वळखला देखून तुमकां बरयता. तरणाट्यांनो, तुमी बळिश्ट जाल्यान देवाचें उतर तुमचे भितर रिगलां आनी तुमी नस्त्याचेर जैत व्हेलां देखून तुमकां बरयता. संवसाराचो आनी संवसाराच्या वस्तूचो मोग करूं नाकात. संवसाराचो मोग करता त्या मनशा सवें बापाचो मोग ना. कित्याक संवसारांत मेळटा तें इतलेंच, कुडीची अंदवण, दोळ्याची आशा आनी ग्रेस्तायेची बडाय. हें सगळें बापासून न्हय पूण संवसारांतलें उपजवता. तर संवसार आनी ताच्यो अंदवण्यो 2 दिसां भितर नाच जातात, पूण जो मनीस देवाची खुशी पाळटा तो सासणाक तोखता. देवाचें उतर हें आमचो जबाब. सर्वेस्परा मुखार सोर उल्हासूं, प्रितूम संतोसूं. जबाब: सर्वेस्परा मुखार सोर उल्हासूं, प्रितूम संतोसूं. पोरसा पोरसानो आयकात, देवाक नमस्कार करात. परमेश्वराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. ताच्या नांवाक फावो तो मान दियात परमेश्वराक. भेटवण्यो वरदानां घेवन मंदिरांत भितर सरात. जबाब: सर्वेस्परा मुखार सर उल्हासूं, प्रितूम संतोसूं. पवित्र ताचें मंदीर, सोम्याक थंय नमान करात. प्रितुमेच्या देसानो, ताच्या मुखार कडकडात. परमेश्वर एकलोच राजा. राष्ट्रानो, गाजोवन सांगात, ताणें थीर केला संवसार. नितीची ताची राजवट. जबाब: मुखार सर उल्हासूं. उद्गार: सर्वेस्पराक सोय सोय. दिसा मदें पवित्र दीस आयज आमचेर उदेवन आयलो. येयात सगळ्या राष्ट्रांनो, सोम्याक नमस्कार करात. कित्याक आयज एक व्हड उजवाड संवसाराचेर परजळ्ळा. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान. आसेराच्या कुळाची फानुएलाची धूव आना नांवाची एक बाकणारी नासली. ती चड म्हातारी जाल्ली. लग्न जाल्या उपरांत ती 7 वर्सां आपल्या घोवा बरोबर जियेलोली आनी विधवा जावन 84 वर्सांची पिरायेक पावलोली. दीस रात उपास आनी मागणें करून ती देवभक्तीन जियेताली आनी देव मंदीर साणीनासली. तिणें त्याच वेळार थंय पावून सरून देवाक वाखाणलो आनी जेरुजालेच्या सोडवणेची वाट पळोवन आसतल्या सगल्यांक ताची खबर ती सांगूंक लागली. आनी देवाची समर्थी परमणे करचें आसलें तितलेंय केल्या उपरांत ती गालिलियांत आपल्या नाजरेत नगरांत परत गेली. भुरगो जाणवायेन व्हरोन गोठायेन वाडोवन वेतालो आनी देवाची मजत ताचेर आसली. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान हें. बाबडीनो, आना ही वाकणारी देवाक वाखाणटाली आनी देवाक वाखाणून सगल्यांक आमकां कारण आसा. एक दीस एक मनीस नातालाच्या आदल्या दिसा नातालाची गायनां क्रिसमस कॅरोल्स आयकतालो आनी तोंडयेचे दीस ते भायल्यान ताणें पळयलें जायती ताची कोंबयो दुसरी हेर सावजां थोंडायेन आसा आनी तो तांकां भितर आपोवंक लागलो. पूण ती भास तांकां समजनासली, ती तोंडायनूच आसली. तेन्ना ताच्या मनांत आयलें, आपुणूय तर तांचे भशेन आसलो जाल्यार तांकां तांची भास सांगतो नासलो. आनी हें चिंतना ताच्या मनान जेजूची खबर आयली आनी तो म्हणूंक लागलो, अशेंच कितें घडटलें आसलें जरी तर आमकां देव कोण तो कळोंक नासलो जाल्यार. आनी हाका लागून देवान आपूण आमचे सारको जालो. ही जावन आसा करी नातना जंय देव आपलो स्वर्ग सोडून आमचे सारको मनीस जालो. आनी ही व्हडांतली व्हड गोत तो म्हणटा आपल्या मनांत आयली तेन्ना देव मनशा सारको जालो. ही वाखाणणी करूंक खरेंच सगल्यांनी गरज. आयज हीच अस्तरी आमी पळयता, उत्तर पिरायेर ती पावलेली, देवभक्तीन जियेताली, देव मंदीर साणी नासली आनी देवाक वाखाणटाली. हें वाखाणणेचें मन आमकां दर एकल्याक आसूंक गरज. आयज तर आमी जिवी आसा जाल्यार देवाचें देणें, वाखाणूंक गरज. आयज तर आमकां फामील घराबो आसा जाल्यार देवाचें देणें. आयज तर आमकां घरदार आसा जाल्यार देवाचें देणें. आनी हे भशेन जायतीं देणीं सदांची जाल्या पळय ती देवाक आमी वाखाणूंक गरज. एकूच मागणी आमी करुया, Lord, you have given me so many things, give me a grateful heart. तुवें जायतीं देणीं दर्या आमकां दिल्या, आमकां एकूच दिनवासणेचें काळीज दी. असल्या मनान आमी वाखाणूंक आनी देवाची खबर सांगूंक, जे भशेन इस्रायलाचे सोडवणेची वाट पळोवन आसतल्यांक सगल्यांक आनान ही खबर सांगूंक लागली, तेच भशेन आमी देवाची वाखाणणी करूंक आनी तिचे परगटणार ताच्या मोगाचें जावंक मागुया. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणार आमी तुका दिनवासता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिला तो उलो आमी तुका भेटयता. प्रितमेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उलो जातलो. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणार आमी तुका दिनवासता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिला तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाखवालेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हज्या तुमचें बलिदान सर्ग दादा बाबा पाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, तुजी पोरसां भेटयता ती देणी दयेन मानून घे. तुजें देवीक जिवीत आमकां दिवंक सोदताय म्हूण आमी बाबार्थान आनी भक्तीन सत मानता. तुवें घडलोल्या ह्या संस्कारा उदेशी ते आमकां भरपूर मेळूं म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व सासनाच्या देवा, सर्व कडेन सर्व ठांय जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं आयच्या दिसा नवो उजवाड आमकां उदेलो. देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताचेर वेंगेंत आयलो. तुज्या सासणीक शब्दान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची असक्ताय. अशें आमच्या विनाशी सैमान फुक्या जोडलो अविनाशी मान. एकवट हो कितलो अजापाचो, समेस्त मनशांक जिवीत देवाचें. एका मनशा वरवीं फावो जालें. देखून सगल्या देवदूतां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा करोसो पवित्र तो सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातकच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान देन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आपलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें बरोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. पयलो उद्गार दिवन बाबार्थाचो दूत परगटुया. सोमया जेजू, तुजें मरण आमी समरमता, तुजें पुनर्जिवनपण आमी परगटता, तुजें येण्याक आमी आपलेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता, नव जिविताचो उंडो आनी चडवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिवन वाचता. आनी जेजूची कुडां लोकां शोतले आमा समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रितमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फुडेंतल्यान आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका परते मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवाचो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूळट कर. भशेन उगडास करता फिलोमेना शुआ हिची काकूळट कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती बगेन दोन दुतांनी सर्व काळ तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शास्त्राच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगातान तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सत पदवीदार बापा, सर्वंदनान वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सर्वंदनाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थना बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्वांच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पात्रां मुगोस आनी आमकां ताळी पळोवं नाका पूण सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वन्नरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकूळटीन सर्व पात्रांतले सुटय आनी सर्व आघातांतले वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्ल्या आमी सहभागी. कृपया देवा आमच्या बापा, ह्या तुज्या संस्कारांत आमकां वांटो दिवन तूंच आमकां एकवटाय, तर हो संस्कार आमच्या काळजांनी सुफळ जावं आनी अशें तुजें देणें घेवंक हेंच देणें आमकां आयतें करूं म्हूण मागता. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सगळें आसूं. चड पद्दा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात, क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. Canopon E7. Koratwa kani खोरात दिन वासनी जेजूच्या मोगाची. खोरात वाखाणी, खोरात दिन वासनी जेजूच्या मोगाची. खोरात वाखाणी, खोरात दिन वासनी जेजूचे पदवेची. खोरात वाखाणी, खोरात दिन वासनी जेजूचे पदवेची.